तोरमुतांचो इतिहास chapter 13 verse 2. They were worshipping the Lord. They were worshipping the Lord. ते जिवे देवाक पुजताले. जिवे देवाचो ते काजंतान मोग केलो. हे वेळार एक घडीक जिवे देवाक पुजून आमी अनेक फावटी एकठांय जाले. सगळे मौन काळीज हुस्के कोंती देवाक मुखार दवरुया. ह्या वेळार आमच्या देवाक आमचे भांगाराची गरज ना, आमच्या रुपयाची देवाक गरज ना. आमचे दूख आमचे अस्कुतायो देवाक भेटूया. आनी हो देव सगळे बरेपणाचो देव आमकां आमच्या कुटुंबाक कितें गरजेचें, हे वेळार कितें आमकां गरजेचें, हे दिसाक आमकां कितें गरजेचें तें देव फावो करतलो. Surekas mona amcha sumiak moga kurchag noma kiden tori boren gotaya disa kiden tori bore rakunasa आमच्या सोम्याक मोगा आयज कोरया नोमा. आमी जमल्या नव्या, आमी जमल्या नव्या. सुरेकास मोना, सुरेकास मोना आमच्या सोम्याक मोगा, आमच्या सोम्याक मोगा kurchag noman, kurchag noman. Kiden turi boring gottaya disa, kiden turi boring gottaya disa, kiden turi boring ragonasa. Kusumyak moga ais kuriya noman. Ais Koreano. Hallelujah, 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 hallelujah. Tundiv tundoni tu vai madukar gaduka vandanduka vakani duka. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Praise Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Just praising the Lord. We are together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We are together again, just praising the Lord.
We are together again. We are together again. Just praising the Lord. Just praising the Lord. We are together again. We are together again. In one accord. In one accord. Something good is going to happen. Something good is going to happen. Something good is in store. We are together again, just praising the Lord. Yes, दुनिया एवढा तुझे मुखार आवाज रस तुझे मुखार आवाज रस Here I am to worship you. Here I am to bow before the throne of grace and mercy, the full of compassion. You are Almighty, omniscient God. Yes, yes, Lord, I surrender. Lord, I surrender my everything in the mighty hand of God. And I believe that you are only God. There's no other. आऊं बावटान स्वत म्हणता तू जीवदेव म्हणून स्वत म्हणता तुझे विश्वास तोडता तुझे बाबा तोडता सर्व व्यवसायाच्या संसाराच्या आळोखांतली सुटका तुझे घर बोललेले आसा ओ दीस ही घडी तुवें घडून हाडल्या ओ वेळ तुवें म्हज्या जिवितान निर्मिला तुकाच लागून वेळ म्हाका मेळ्ळा आनी जिवीत म्हाका मेळ्ळां तुजें बरेंपण म्हाका हे वेळार तुजे घरांतले तुजे काळजांतले काकूट दया वावले ते रगत आनी उदक म्हाका नितळ करता
आम सुवास घे दोळे बंद कर आणि भावार त्याचे दोळे उक्ते करून जिवे देवाक सगळे काजन नमस्कार कर. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 अशें मोगाळ बाबडीनो बाबाताची लारां बाबाताचेर येता ती तुफारां हाचेर आमी नियाळ कोत्ता आसतना जाय जाणां म्हणटात देंवचार देंवचार ना कोणा इसस हांव गेलो आनीक एक टिचर ती शिकयता ती म्हणटा फादर देंवचाराक तुवें पळयला हांवें म्हणलें बाय हांवें देंवचाराक पळोवंक ना आनी ते भयणीक हांवें विचारलें आगो बाय तुवें देवाक पळयला आनी ताणें म्हणलें देवाक देवाक तुमी कोण पळयला ना म्हण लागलें ना पूण देव आसा म्हण तूं सोत मानताय हांवें रोखडाच म्हणलें वय फादर हांव देव आसा म्हूण कितें कोत्ता सात मानता. मागीर देंवचाराकूय बी हांवें पळोवंक ना हेजी वोत देंवचार ना आसा वो ना आसा. आसा देवूय बी आसा आनी देंवचारूय बी आसा. आसा देवा खातीर देवा कारगां दिवन म्हणया हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. म्हणटरी सायन्स कितें सांगता सायन्स जे सायंटिफिकली प्रूफ करूं येता त्यो म्हणटा सायन्स आसा सायन्साच्यान देव आसा म्हूण प्रूफ करपाक जायना. जाता ना. देवाक आण टेस्ट ट्यूबान घान लॅबोरेटरीन टेस्ट करूं येता ना. रोकोत करूं येता वय वो ना मास करूं येता दिसता ती वस्तू कितें करूं मेळटात करूं येता. टेस्ट करूं मेळटा दिसना ती वस्तू वतोच कर न्हू म्हणटा टेस्ट करूं मेळटा ना. आं ना मनशाच्यो आयडिया आहा त्यो टेस्ट करूं मेळटात ना. आं बरें एक राग चड आहा वो थोडो आहा तो चॅक करपाक शुगर चड आहा डायबिटीज चडल्या देंवल्या हें टेस्ट करूं मेळटा एक राग चड आहा वो थोडो आहा तो लॅबोरेटरीन टेस्ट करूं मेळटा ना. हेणें चड जाणांक भोगसणें दिलां वो ना दिलां हें टेस्ट करूं मेळटा ना. ना पूण राग येना येता वो येना येता. येता पूण राग आसा पूण टेस्ट करपाक जायना. लॅबोरेटरीन टेस्ट करपाक जायना. जायना तशें बाबा न्हू देंवचाराक देवाकूय टेस्ट करपाक जायना आनी देंवचाराकूय बी टेस्ट करपाक जायना. जाता ना पूण जायत पाटी आमी ते प्रिंसिपल घेता देव आसा म्हण आमी स्वत मानता पूण देव आसा म्हण देवाक आमी अनुभवता देवाक आमी अनुभवता. अनुभवता वी एक्सपिरियन्स गॉड्स लव मर्सी देवाक आमी अनुभवता तशें कांय पावटी देंवचाराकूय बी अनुभवपाक
मेळटा. जायते फावटी देवचाराक अनुभवला हांवें. देवाक अनुभवला. तूं जायते फावटी जायते हेज्यांनी देवचाराच्यो बी कांय खुणां पळयल्यात. थोड्याचे देवचार बसवले बी पळयल्यात आनी जायते जाणांचे देवचार बी काडल्यात. हें सगळें पयल्या उपरांत आज म्हज्यान म्हणूंक जायना देव आसा देवचार ना म्हणपाक जायना. हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया. हालेलुया भावनो, देव आसा आनी देवचार ना अशें म्हणप ही व्हडली फट. थोडे असले बी पाद्री आनी थोडे ब्रदर आनी सिस्टर आनी लोक म्हाका मेळ्ळा बोगोर बोगोर खबरो कोणाच्यो? देवचाराच्यो. बोगोर बोगोर. आनी थोड्यांचो रागूय बी येता म्हाका. थोड्यांचो राग येता. थोडे पाद्री लेगून राग येता. कित्याक राग येता? अरे हे देव म्हणयारे आमी. कोणाचे म्हणयारी? देवाचे. मुनियारी पूण देवाची खबर? देवाची खबर सांगो ना. देवाची उतर परगट कोण ना. बोगोर बोगोर कोणाची खबरो? देवचाराच्यो मागीर कोणाचे म्हणयारे जाले? देवचाराच्यो बोगोर बोगोर खबरो देवचाराच्यो. अरे बोगोर बोगोर तर आमी खबरो सांगले देवचाराच्यो. देवाची खबरो केन्ना सांगतले? जायते पाद्रींचो बी म्हाका राग येता. आय फील व्हेरी बॅड. थोडी ब्रदर सिस्टर बी तेंची खबरो असल्योच. बोगोर बोगोर खबरो कोणाच्यो? देवचार. हेजे बसला तेजे बसला तेजे बसला तेजे बसला. बोगोर बोगोर खबरो देवचाराच्यो. देव म्हण्यार न्ही खबरो दीस रात खबरो सांगल्यो कोणाच्यो? म्हाका दिसना आमी देव म्हण्यार अशें दिसना. प्रेज लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. पुरी बाबा न्हू देव म्हणल्यार न्ही देवाच्यो खबरो सांगूंक जाय. क्रिस्तांवांनी बोगोर बोगोर खबरो सांगूंक जाय कोणाच्यो? देवाच्यो देवाच्यो. देवचाराच्यो न्हय. काल 2 दीस जाले हे म्हजे थोडे तरणाटे म्हणूंक लागले फादर तुका आमी न्हू जिंगा देवचार आहा थिंगा वतात. कितें आहा थिंगा? देवचार आहा. बरें या म्हणलें हांव येता. पयर वचपाचो आहलो. पयर कामां लागून बिजी उरलो आनी काल हे देवचार खंय आहा? फादर ते जुयार न्हू सगळे देवचार आहाय म्हणूंक लागले. हांवें म्हणलें हांव येता. ते जुयार देवचार आहाय थिंगा या. आनी थंयसर गेले आमी. थंयसर एक घर आसा. इट्स कॉल्ड हंटेड हावस. हांव नको हे सायडीन तुजे आहा तो सकयल थिंगा पावला? दोरयान पावला? खंयसा पावला गो? भिवन पयलें रावला आसतलें. आं आदी घोडी लोक वयता आसतलो. आतां सगळें रान तें आनी एक घर आहा थिंगा. ते घरान सगळें कितें आहा? झाडां झुडपां. आनी ते म्हणटा तें घर कोणाक गेलें? देवचाराक गेलें. बाबडे न्हू बरें आहा म्हणलें देवचार लेगून घर बांदता आनी रावतात. आमकां अशें घर बांदून रावंक जायना. पूण देवचार घर बांदून कोणें बांदलोलें तें घर? देवचारांनी. मनशांनी कोण तरी बांदलोलें आसतलें. बरें व्हडलें घर. बरें व्हडलें घर. पूण कोण? नितळ ना. सगळें पडलोलें मोडलोलें फुटलोलें वालींनी आनी कितलीं वर्सां जालीं म्हूण कोण जाण निवळ केल्यार. आनी म्हाका सांगता देवचाराचें घर खंय? हें देवचाराचें घर खंय? हें घर देवचाराक गेलें. तितलें न्हू तीं गाये मांस खावपा जायना खंय आनी दुकरां मांस खावपा जायना खंय. तो मागीर फाटल्यान फाटल्यान येता खंय ते. बाबा हें कोणें सांगलें रे तुमकां? गाये मांस खावपा जायना दुकरां मांस खायल्यार ते धांवन धांवन येताय म्हणून. ना जायत जाण सांगताय. तेंकांय बाबड्याक कोणें तरी कितें सांगली खबरो कसल्यो सांगल्यो आनी तांचे सांग घट्ट गांठ मारून रावल्यात ते. बाबड न्हू देवचार आसा. पूण जायत फावटी घरांनी देवचार रावता म्हणटात. हांव आनी एक इगोजेन आसलो. जायतीं घरां सोडल्यांत. घरां सोडल्यांत. व्हडलीं व्हडलीं घरां. कित्याक सोडल्यांत हें घर? हे घरांनी कोण ना आसात. हें घर बऱ्याक पडना.
ताका लागून तेणें घे हा अशें म्हणून कोणाक सोडलां देंवचाराक आनी ही पाट आमोर जाली ते सायडीन कोण वचना ते खंय ती घुंवत घुंवत रावतात कोण फादर तीच वचनाका हांव ते वाटेन वचनाका हांव मागीर खंयचे वाटेन वचूं हांव खंयचे वाटेन वचूं ना ना ती सायडीन येताय आमी पूण बाबडी न्हू देंवचार आसा पूण ही घरां जागे आमी कोणाक भेटयल्यात आनी थिंगा देंवचार रावता सदांच सांगता हांव पयली वस्त म्हणल्यार घर नितळ आसूंक जाय कितें आसूंक जाय नितळ आसूंक जाय घरान कोण तर रावना जाल्यार पयलीं येवचें घर बरें नितळ करचें सान्न मारची वयर घुरूम काडचो नितळ करचें तितून आजमेत मारचें धूप घालचो आनी मागीर घरान सुशेगाद राव देवाच्या नांवान देंवचार ना म्हूण तुवें ते मेळ्यान हितून रावनाका हे सगळें मेळांत रावनाका प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 जाय जाणां देंवचार ना म्हणटात आनी हॉन्टेड हावसीस म्हणटा आमी तांकां देंवचाराक भेटयल्लीं घरां ती आमी देंवचाराक आमीच भेटयल्यात कोणें भेटयल्यात आमीच भेटयल्यात असल्या घरांत देंवचार ना म्हणटा तांचे खातीर जेजू सांगता देंवचार आहा म्हणून देव सांगता देंवचार आसा म्हणून पूण मनीस सांगता देंवचार कोण खुशाल जातलो कोण खुशाल जातलो देंवचार तुमच्या घरांत चोर आयला कोण आयला चोर आयला तुमी पयला आनी तुमणे घरांत चोर बी कोण अशें म्हणलें दार उक्तें दवरलें न्हिदों गेलीं वो गेलीं घरांतले भायरसून चोर कितें करतलो सगळें चोरून वतलो म्हाका ह्या वेळार उडगास येता चोर म्हणनाका जायते फावटी आमी चतूर रावंक जाय एक धाकटो भुरगो चिंटू नांव कितें चिंटू चिंटू खंय केन्ना इस्कलाक वचना आसलो नॉटी फॉटी चिंटू नॉटी फॉटी चिंटू एक सामकें चुकोन ते इस्कॉलान पावलो चुकोन तो खंय वेता आसतना तो केन्ना तोरां बोरां आंबे पणस हायत वेतालो आनी केन्ना तो इस्कॉलाक पावता म्हळ्यार इस्कॉल कितें काबार केन्ना व्हाळ मेळ्ळ्यार व्हाळान न्हांदोवंक गेलो केन्ना न्हंयत न्हांवंक गेलो केन्ना दोंगरार काण्णां चुन्नां बोरां हायत भोंवतालो एकूच दिसा हांवें तो चुकोन म्हणटे भाशेन इस्कॉलान पावलो इस्कॉलान पावलो केन्ना इस्कॉल काबार जावपाक 2-3 मिनटां आहा म्हळ्यार पावलो आनी टिचर खंय आपुरबाय दिसली चिंटूची कितल्या म्हयन्यांनी चिंटू खंय पावला इस्कॉलाक पावला आनी टिचर आपुरबायेन म्हणलें कितें गा आयलो म्हणलें खंय आयलो गा म्हणलें खंय कितें म्हणलें आयलो गा म्हणलें खंय बरे भशेन मागीर तो खंय इस्कॉलाचे भितर एका बसलो बाकार वचून बसलो आपल्याच्या जाग्यार आनी टिचरीन परतून म्हणलें खंय बसलो गा म्हणलें खंय कितें म्हणलें बसलो गा म्हणलें खंय आनी तेणें आपल्या मनान म्हणलें खंय टिचरीन पयली फावटी कितें म्हणलां पयलें उतर कितें म्हणलें आयलो गा दुसरें उतर कितें म्हणलें बसलो गा आनी बसलो गा म्हणटा ते रोखडाच टाव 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 कितें जालें बेल जालें तेणें आपलें बोरां तोरां सगळीं गेलीं आनी चलोंक लागलो आनी मागीर टिचरीन कितें म्हणचें पडलें चल्लो गा म्हणलें खंय आयलो गा बसलो गा आनी तिसरें चल्लो गा म्हणलें खंय आनी तो बोरां तोरां गेलीं आनी तो चल्लो
म्हणजे पयली पावटी इस्कॉलान 3 सेंटेन्स शिकलो तो. पयलें सेंटेन्स कितें? आयलो गा आयलो गा. दुसरें सेंटेन्स कितें? बसलो गा बसलो गा. आनी तिसरें सेंटेन्स कितें? चलोंग चल्लो गा म्हणलें हांवें. राती कडेन ह्या 3 सेंटेन्स 3 वडी म्हणत गेलो तो. राती कडेन व्हडल्यान सपनाक म्हणूं लागलो. चोर येयल्ले खंय. चोर येयल्ले आनी चोर येयल्ले आनी ताणें सपनान खंय पयलें सेंटेन्स म्हणलें कितें तें? आयलो गा कितें? आयलो गा आयलो गा म्हणलें व्हडल्यान सपनान. आनी चोरान म्हणलें आरे ह्यान आमकां चोरून पयनूच आहात मरे म्हणूं लागले. आम गेले म्हण हें कशें कळ्ळें? चिंटून दुसरें सेंटेन्स म्हणलें तें रोकडे म्हणलें आनी बरें जावपाना पोरसान आमी बसया लुपया. अशें म्हणटे कितें जालें? बसले. पण चिंटून व्हडल्यान कितें म्हणलें? तिसरें सेंटेन्स दुसरें बसलो गा बसलो गा म्हणलें खंय व्हडल्यान. अरे बसले आमी दिसती पडना जावपा म्हणून कितें केल्लें? बसलोले. तरी आसतना हेणें पयलें आमकां मालकिरात आनी चिंटून हें बरें जावपाना आयज हें आमकां घालतात पेट. आयज आमचे दोंगे पांय मोडून घालतात म्हणूं लागले खंय. आनी खंय कितें जालें? चलोंक लागले. आनी चिंटून इतल्या कितें थर्ड सेंटेन्स कितें ताचें? चलो गा चल्लो गा म्हणलें. चल्लो आरे आनी नाका जीव आहल्या भीक मागून खंय धांवले आनी चोर गेले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया धाकटी काणी कोणाची? चिंटूची चिंटूची. चिंटू केन्ना कांय बरे वस्तू शिकोंक ना. केन्ना इस्कॉलाकूच कितें जायनासलो? पावनासलो. 3 सेंटेन्स शिकलो. आयलो गा बसलो गा आनी कोणाक धांवडायलो? चोरा चोराक धांवडायलो. पण क्रिस्ती जिवीत जियेता आसतना आमी बी चोत्रायन जियेवपाक जाय. कितें तरी शिकोंक जाय. कोणाक धांवडावपाक? चोरा चोराक. आनी चोर कोण तो? देंवचार देंवचार. देंवचार हो एक चोर चोर. हांव म्हणना पळय पुस्तक सांगता जॉन चॅप्टर 10 वर्स 10 उक्ती करात. जोहाचें शुभवर्तमान 10वी बोड. देंवचार म्हणल्यार कोण? पेज नंबर 1944 वर्स 10. चोर येता तो फकत चोर चोर येता तो फकत चोरूंक चोरूंक. चिंटूगे चोर आयल्लो भांगार घेवन ना ना कितें करूं आयल्लो? चोरूंक चोरूंक. आनी गरज पडल्यार चिंटू तांकां मात्ता आहलो तो. तितूर न्हिदेन आले केल्ले वागा भाशेन तूं गरेपा लागली. चान्स म्हणटा आहलो सगळें कितें करपाक? चोरून व्हरूंक. म्हणटरी चोर येता तो फक्त चोरूंक मारून उडोवंक आनी सगळें कितें करूंक? इबाड करूंक इबाड करूंक. पूण चिंटून चोराक ही 3 वाक्यां शिकलो आनी चोराक कितें केलो? धांवडायलो. पूण चोराक हो चोर म्हळ्यार देंवचार आमचो. तेका धांवडावपाक आमी देवा उतर शिकोवंक जाय. कितें शिकोवंक जाय? देवा उतर शिकोवंक जाय. मागणें करूंक शिकोवंक जाय. दर एक घडी जागृत रावंक जाय. कितें रावंक जाय? नागरूक आमी तर सारकी गरेपा लागली तो सगळें वतलो. पळयात भागीम पेद्रूची पयली चीट 1 Peter chapter 5 verse 8 कितें सांगता ते पळयात. 1 Peter chapter 5 verse 8 पेज नंबर 2218. चतुर रावात चतुर रावात. कितें रावात? चतुर रावात चतुर रावात. जागृतायेन रावात. मातशें जागी रावात. कित्याक? देंवचार तुमचो दुस्मान देंवचार तुमचो
दुस्मान दुस्मान गरज घालतल्या शिवा भाशी सारको आपणाक कोणू गिरासूंक सांपडत काय म्हूण तुमची भोंवतणी कितें कोत्ता फिरता फिरत आसा पूण बाबा न्हू देंवचार आसा पूण आमी कितें करचें मातशें कितें रावचें जागृत रावचें मागीर मुखार पळया मार्क चॅप्टर 9 वर्स 21 Okay, we'll go 20, verse 20 onward. आनी ताणें ताका जेजूसी हाडलो आनी जेजूक देखना फुडें देंवचारान ताका फडफडायलो आनी तो दोनीर पडून तोंडांतल्यान फेनो काडटालो आनी आडवो उदारो लोळटालो. केन्ना पयल्या तुमी थोडे फावटी देंवचार तर आमचे देवाची सावळी येता देवाचें हाजीरपण आहा तेन्ना देंवचार कितें जाता फडफडटा कित्याक सोकलाक पडटा पडटा सारको तेका देवा मागीर उबो रावपाक तेका सुक्ती ना. ना म्हणजे देंवचार खाला पडटा मागीर आनी जेजून ताच्या बापायक विचारलें ताका केन्ना तावन अशें जावन येता. ताणें जाप दिली भुरगेपणार तावन आनी ताचो नाश करूंक देंवचार ताका बोगोर बोगोर उज्यांत आनी उदकांत उडयता. हा पूण तुज्या उदकान आनी खंय उडयता उज्यांत हे दोन कडेन तर पडली आमी मेली एक उदकान पडली मेली दुसरे उज्यान पडली पूण देंवचाराचें काम कितें करपाचो जीव काडपाचो. काडपाचो मागीर पूण तुज्यान कितें जाता जाल्यार आमचे चुचुरे धरून आमकां पाव. हा हो देंवचार आमच्या पुताक सगळो नाच करूंक सोदता पूण तुजे लायन जाता जाल्यार आमचें कितें कर मातशें चुरचुरे कर मागीर पूण जेजून ताका सांगलें तुज्यान जाता जाल्यार अशें सांगताय. रोकडोच चेड्याच्या बापायन दुका गोलोवन व्हडल्यान म्हणलें भावार धोत्ता म्हज्या उण्या भावाताक आदार दी. आपणाशी लोटोन येतोल्या लोकांक पळोवन जेजून मेल्या आत्म्याक अशें म्हणून भेंटायलो मोन्या भेरे आत्म्या हांव तुका हुकूम घालता ताचे वेलो भायर सर आनी ह्या फुडें ताचेर येयनाका. बोब मारून आनी बारी ताका फडफडावन तो ताचे वेलो गेलो आनी तो चेडो इतलो मेलो कसो जालो की सोबार जाणांनी म्हणलें तो मेलो. पूण जेजून ताच्या हाताक धरून ताका उबो केलो आनी तो उबो रावलो. तो घरांत भितर सरतच ताच्या शिश्यांनी कुशीन येवन ताचे लागीं विचारलें आमचे कडेन कित्याक ताका काडूंक जालें ना. ताणें तांकां सांगलें असली जात कोणाचेच पदवेन काडून उडोवंक जायना बोगोर मागण्याचे पदवेन. बोगोर मागण्याची पदवेन पूण मागणें करप म्हळ्यार आमी जागृत रावप मागणें करप म्हळ्यार आमी जागृत रावप. रावप. बाबा न्हू जाय ती घरां आसात ते घरान जागृताय ना पूण अशे घरांनी वर्साक तेका लागून न्हू आमचे पवित्र सभेन वर्साक एक पावटी तरी पाद्रीनी आपले पोरजेच्या घरान भितर सोदचें आनी ते घरान मागणें करचें आनी पवित्र उदक मारून तें घर बेजमीत करचें. हे खातीर केन्ना करता तें वर्साक एक पावटी पास्कांचे फेस्ताक पूण यादनीक त्या घरान भितर सरप यादनिकाचें आजीरपण त्या घरान ते सुवातेर जायत पावटी म्हाका दोंगरार वचूंक लायक. पयर हांव सकयल दर्यान गेल्लो हिंगा सकयल जायत वेळार दर्यान रावलो आनी म्हज्या मनांत हांव दर्या देवा हो दर्या कितें कर पवित्र कर जायत वेळ मागलें हांवें. कालूय ह्या आयलँडार गेल्लो हांव येता आसतना लॉर्ड ब्लेस दीस आयलँड जाग्यार येता वेतेल्यान कितें कर आशिर्वाद घाल.
पण अशेंच एक समज जिवितान घडलें. एका फिरगोजी नांवाचो गेलो न्हू, आनीक हे फिरगोजीन न्हू चडशी पावटी बुट्टी येता. कितें येता? बुट्टी येता. आनी बुट्टी आयले पण लोकांचे हाला हवाल. इगोजी कडेन बी भितर सरोंक मेळना, भायर सरोंक मेळना, दुसरे दोंगरा वयल्यान वचूंक जाय. आनी हे गांवची खबर हांवें जायते पावटी आयकल्ली. आनी त्याच गांवान ते फिरगोजीन म्हाकाय पातकूर म्हूण घातलो. हांव वेता थंयच आसा, वेता थंयच आसा. कोण आयली? बुट्टी आयली. आनी म्हणलें हांव आयज ह्या रस्त्यान चलतलों. आनी कोणाचो एकट्या सांगात घेतलो. आनीक ती रस्त्यान चलतलो म्हणल्यार रस्त्यार हांव चलतां पयलें थोडें थोडें उदक जालें. आनी मागीर वेता वेता इतलें उदक, कितलें? घुंगटी भर उदक. आनी रस्त्यान हांव आनी सायडीन गेलो जाल्यार तूं कितें जालो? भितर गेलो. रस्त्यार कितलें उदक? इतलें उदक. आनी इतल्या घुंगटी भर उदकांतल्यान हांव आतां चलतां रस्तो. आनी चलता आसतना देवाक सांगलें, देवा पोत्तून इतलें उदक हे गांवांत धाडनाका. मागणें करीत गेलो आनी एकटें कोणा व्हेलो. आनी भिरांत दिसा इतले घुंगटी भर उदकांतल्यान केन्ना तूं खंयचे रस्तो कळना. आख्खो रस्तो न्ही न्हू सगळें दर्या तो दर्या जाल्ल्या भशेन. आनी इतल्या उदकांतल्यान सारको रस्तो कळना तुका. आनी म्हज्या पयलीं मागीर हांव गेले उपरांत एकटो कोण एसो येता आसतना बुडलो आनी मेलो. पूण वेता आसतना एक मागणें हांवें केलें, देवा पोत्तून हें उदक इतलें हाडनाका हिंगा. ह्या लोकांचे कश्ट पळोवपाक बरें दिसना. पोत्तून आनीक हिंगा इतलें उदक हाडनाका. हो लोक बरे कश्ट शेतां कुसतात सगळें. आनी ते रस्त्याक आनी थंय जिवाणी भोंवतात त्या उदकांतल्यान. त्या उदकांतल्यान जिवाणी भिरांसता. जिवाणी कितें करीत म्हणून? घास मारीत म्हणून. आनी कितें करतले तूं इतल्या व्हडल्या उदकान? आनी चिकल खाण घट्टाण सारकें तें उदक पळोवपाचें न्हू. वीट उदक सगळीं बोतरां आनी सगळें सगळें कितें कितें बाटल्यो आनी सगळें हें उडयता तें आमी. आनी पळयता मागणें करीत गेलो आनी करीत पोत्तून आयलो. 4 वर्सां इगोजेन रावलो हांव. तें उदक 4 वर्सांक म्हाका आनी पोत्तून केन्ना पळोवपाक मेळ्ळें ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. 4 वर्सांनी ते इगोजेन हांव भायर सरलो आनी दुसरे इगोजेन गेलो. भायर सरता थिंगा आहा फादर कोण एकट्यान फोन केलो. फादर 4 वर्सां जालीं आमी वर्साक 4 पाटी 6 पाटी 7 पाटी कितें येताली? बुट्टी येताली. 4 वर्सां आमी उदक केन्ना पळोवंक ना. फादर पोत्तून आयल्या बुट्टी मातशें येता तूं? पोत्तून आयल्या बुट्टी. पूण म्हाका एकूच उडक आसा. पयले फावटी बुट्टी आयली ते दिसाक ह्या उदकांतल्यान मोरल्यान मागणें करीत चलत गेलो हांव. देवा पोत्तून आनी म्हाका हें उदक हे गांवांत दिश्टी पडपाक नाका. आनी 4 वर्सांक ती बुट्टी हांवें त्या गांवांत पळोवंक ना. पूण त्या गांवचो भार सरून हांव दुसऱ्या गांवांत गेल्या उपरांत त्या गांवांत खंय पोत्तून बुट्टी आयली. पूण बाबण्णो आमी मागणें करचें. कितें करचें? मागणें करचें. जायते फावटी आमी न्हू ती हे घराचेर ह्या जाग्याचेर हेजेर तेजेर देंवचार मागणें करचें. कित्याक? मागण्या वेळें देंवचाराची सशी झगडपाक जायना. पूण थोडे फावटी आमच्या भुरग्यांक बी हे सगळे देंवचाराची खबरो सांगो नाकात प्लीज. भुरग्याच्या मनान कितें घातलेलें आहा? देंवचार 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 जाचे बदलीक देव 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 म्हणून घालूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. कोणें कडेन अनुभवलें आसलें, कोणें कडेन पळयलेलें आसलें. पूण चडश्यो आमच्यो खबरो देंवचाराच्यो. कसल्यो?
देंवचाराच्यो. आनी एक भुरगें सारकें जीव दिवंक सोदी, जीव दिवंक सोदी. कित्याक तें भुरगें पिशें जाल्लें. आनी सगळो लोक म्हणटालो ताचेर कोण बसला? देंवचार बसला. आनी तें सांगता वय म्हजें देंवचार आहा. म्हजें कोण आहा? देंवचार आहा. आनी त्या भुरग्याक तर सांगले उपरांत जायते सायकोलॉजिकल केसीस आसतात. पर्सनॅलिटी डिसऑर्डर आसता, मनाची दुयेंसां आसतात. सजमल्यान जायते फावटी ही भिरांत आसता. म्हणून हे चेडवाक विचारलें, तें सांगता देंवचार म्हजेर बसलो. कसो बसलो? तो म्हळ्यार म्हजें बसता तेन्ना म्हजे वयरसान देंवचार रें उडयता. रें म्हणटा जाणा तुमी न्हू, कोस कितें म्हणटात? रें म्हणटा तुमी? रें उडयता, सँड. वयरसान म्हजें कितें उडयता? रें उडयता, कोस उडयता. आनी तो म्हजेर आदीं बसलो तो आतां तसोच आहा. म्हणून जालें कितें? ही भिरांत उरली ताच्या काळजान. ही भिरांत उरली. देंवचार म्हजेर कितें उडयता? रें उडयता आनीक तो म्हजी बसोन आहा. ही भिरांत ह्या चेडवाच्या मनान उरली. पूण मागीर ताका कावन्सिलींग, सायकोलॉजिकल प्रेयर करून मागीर हें तें करून ताची थोडी स्टडी करची पडली. कितें स्टडी जाली आयकात बरी करून. एका दिसा हें चेडूं वेतालें. वेता आसतना ताच्या सँडलान रेंव गेली. आनी ताणें, आमी आतां जाय पळय आमचें उदक पडटा जाणा तुमी, उदकांतल्यान वयर गेले जाल्यार फाटल्यान कितें टाक टाक करून कितें पडटा? उदक पडटा. तें वेतालें, ताच्या सँडलार रेंव गेल्ली. ती फोर्सान कितें जाली? ताची फाटल्यान पडली, उसळ्ळी. आनीक कोणें आपणाची रेंव मारली म्हूण तें चेडूं रेंवेंतल्यान कितें करूंक लागलें? धांवपाक लागलें काळखांतल्यान. चलता आसतना मातशें पडटालें. आनी आतां धांवता म्हणटकीर कितली जायची पडली? चड पडटली वो ना? चड पडली. आनी तें म्हणालें, आनी तेन्ना तें भियेलें. आनी त्या दिसांतल्यान तें चेडूं बरें ना जालें. जायते वस्तू अश्यो बी आमच्या जिवितांत घडटात. पान पडलें, रेंव पडली. कोण आनीक बाय सांगता, फादर आमच्या घरांत 7 जाणां आहात. आनी देव ना? ना ना, देव खंय आहा खबर ना, पूण ते 7 जाणां भोंवतात. कोण भोंवतात? देंवचार. आनी हांव म्हाकाय व्हेलो त्या घरान. हांव घरान गेलो, फादर वच वच येशू वयता म्हणून लागले. कितें वयता? ना, थिंग एकटो तो थिंगाच रावता म्हणून लागले. देंवचार थिंगा रावता. कित्याक थिंगा रावता? जालें कितें? गरमी जाता म्हणून फॅन घातलेलो. गरमी जाता म्हणून कितें घातलो? फॅन घातलो. आनी थिंगा आमचे जायते मिसांवाचे कॅलेंडर लायता जाणा तुमी? कॅलेंडर लायतात. तो कॅलेंडर कितें जालो? वाऱ्यान कितें लागलो? जावपा लागलो? आलपा लागलो. म्हणटा ती सांगता म्हाका, पळय आं वच, हो तो कॅलेंडर पळय हालयता, तो एकटो थिंगा देंवचार आहा. जायते फावटी ही आमची सायकोलॉजिकली. कोणें तरी आमकां कितें घालून दवरल्या? भिरांत घालून दवरल्या. आनी ती भिरांत तुज्या मनान उरता. आनी ते भिरांतीन तुजें जिवीत चड जाता. पावणू, आनी एक दिसा अशेंच घडलें खंय. दोतोर, हे जायते वस्तू घडटात आमच्या जिवितांत. आनी मागीर देवाक सुट्टा आनी कोणाक घट दोत्ता? देंवचाराक. थोडी वखद सुट्टा आनी कोणाक धरून भोंवतात? देंवचाराक सुद्दां भोंवतात. आनी एक दिसा सगळे खंय दोतोर उलयताले देवा विशीं आनी देंवचारा विशीं. आनी तातूंत एक दोतोर आहा तो कितलेय आख्खे मोड्या बरोबर न्हू, ही पळय ही मेल्ली मोडी आहा, तो कसोच भियेनासलो. कसोच भियेनासलो. ती मोडी चिरपाक
त्यांची पोस्टमॉर्टम करून कसोच कितें करना आसलो, भियेनासलो. म्हणटरी ताचे सगळ्या इश्टांनी एकठांय जाले आनी आयज म्हणे एका बरो भिवोया. दोतोराक कितें करुया, ह्या दोतोराक आमच्या फ्रेंडाक आमी कितें करुया, बरोच भिवोया. आनी सगळीं मोडी दवरली आसली लायनीक, मेल्ली मोडी दवरली आसली. आनीक तेंचे सगळ्यांचे कुडके घालून दवरले. ताका चॅलेंज, तुवें आयज हे सगळे मोडी आहात न्हू, तांकां सगळ्यांक वचून पळोवपाक जाय एकट्यान. आनी ताणें म्हळें वय वयता आनी पळयता. गेलो पूण परत येवंक ना. गेलो पूण परत दोतोर मेलो. दोतोर मेलो. जालें कितें? म्हणटू आवयस कोण्या तरी आत्म्यान ताका म्हणचें ना तूं, खंयचे तूं आत्म्यान ताका दवरलो, आत्म्यांनी दवरूंक ना. हे दोतोरान कितें केलें, एक मोडें काडलें आनी ते मोड्याचे सुवातेर एकटो दोतोर न्हिदोन रावलो. आनी दोतोर वेता आसतना ताका असो हात लायलो. हात लायलो तो दोतोर एटॅक येयलो, भिरांत येयली आनी दोतोर मेलो. आनी मागीर सगळे शॉक जाले. मेळ्ळे आत्मे आमकां हात लावंक शकनात की आमची सांगाताक देव आसा. पण जिव्यांनी बाबड्यांनी कितें केल्लो, हात लायिल्लो. एक दोतोरूच तेतूं भितर तेजी फकाणां करूंक म्हूण न्हिदोन आसलो, पूण थंयसर ताका एटॅक येयलो. त्यामुळे म्हाका कोणूच हात लावपाक शकना, पूण खरें जिव्या मनशान हात लायिल्लो, मेल्लें हात लायना. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. पण जाय जाणां असले हेची भावार दवरतात. आमकां मागीर आदी शिमदरी व्हरोन आसले. आमची सावळी आमचो कितें जाता, आमकां भिरांत हाडटा. कोणाची सावळी? आमचीच सावळी. देव आमची बरोबर आसा. आनी एक खबर अशी सांगतात, काणी हांव नको, तुमी केन्ना आयकुलें जाल्यार. आनी एक काणी अशी सांगतात, घडलेली घडणी जाल्यार हांव नको. अशें जायते तरणाटे एकठांय जाले आनी म्हणलें रातचे 12 वरांची शिमतरी वचूंक जाय. रातचे 12 वरांची खंय ते भोंवतात. दिसाचे खंय ते कितें करतात, सकाळ न्हिदतात आनी रातचे 12 वरांची ते कितें करतात, पार्टी करतात खंय. कोण? मेल्ले आत्मे. ह्यो काणयो. पण ताका सांगलें तूं वच आनी शिमतरीन वच आनी हो हिळो मार आनी यो. हिळो मार. आनी ताणें म्हळें एकटें वयता आनी मान येता. 12 वरांची. आनी तो गेलो. सकाळीं येता म्हणल्यार सकाळीं ताणें सांगलें खंय खरेंच रे म्हण लागलो खंय ते मेडे आत्मे थिंगा भोंवतात, थिंगा हात. कित्याक ना म्हण खंय काल म्हजे शर्टूच थिंगा दवरलो आनी हांव आयलो. कित्याक म्हळ्यार म्हजे शर्टाकूच दवरलो आनी कितें केलो, म्हाका ओडलो. खरेंच ना. जालें तें हें थोडे फावट देवान दिल्लें गिन्या उजार करूंक जाय. हय हिळो मारता आसतना ताचें खंय शर्ट मातशें लांब आसलें. हिळो मारता ते भिरांत ते हितून कितें केलो, हिळो आनी ताका सुद्दां मारलो. आनी हिळो मारल्या उपरांत कितें जातलें, हिळो हें उरलो न्हू, शर्ट उरलो. हिळाक दवरला, शर्टाक दवरलो आनी हिळो मारलो. म्हळ्यार कितें वचचें पडलें, शर्ट येयना. शर्ट काडलो, सोडलो आनी आयलो. जायते फावटी अशी आमची घडणी घडटा. जायते कितें ल्हानशें घडलें, ताका देंवसरान दवरलो. ना बाबडो, देंवचार आमकां दवरूंक शकना. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. दुसरी म्हणजे असले हंटींग हावस हिंगा थिंगा हे घरान ते घरान ना. हे भुरग्यांक बी सांगू नाकात. ह्यो भुरग्यांक बी सांगूंक जायना. थिंग हो मेल्लो, थिंग तो मेल्लो, थिंग तो मेल्लो. बगर ह्यो खबरो भुरग्यांक. शेमाय गेल्यो, मामाय गेल्यो, अन भावात्याच्यो आचार. मुखार बाबडो जाय जाण हांवें सांगलें, अशें भिरांतीन भुरगीं वाडटात. अशी भिरांतीन आमी कितें करता,
जियेता आतां तुमकां सांगलें आतां एकटी तुमी कोपेला तावन घरा वचसात वच्चें ना तूं वच्चें ना गोंयांनी वयतलीं तुमकां सांगलें रातचें 1 वराची वच वयतलीं ना सगळे हाडून चुयत चुयत आनी भिरांती वयतलीं पूण आमची भिरांत काडूंक कोण आसा आमचे बरोबर कोण आसा देव आसा पूण आमची भिरांत काडूंक देव आसा आमच्यांनी ह्या जाग्यांचेर आनी नोकेत्रांचेर हेजेर तेजेर आयज नोकेत बरें ना आयज दीस बरो ना सगळे दीस देवाचे बाबा न्हू आमचो बरवसो हे नोकेत्रांचेर न्हू आमचो बरवसो देवाची मातशें पयत पुस्तक तें करुया आमोसाचें पुस्तक बूक ऑफ आमोस प्रवादी Amos chapter 3 verse 7 देवाची पातेतोल्यांक देव सगळे गुड उक्ते कोत्ता हेजेर तेजेर जाग्याचेर नोकेत्रांचेर हेजेर तेजेर पातयेवची न्हू पळया 3:7 Chapter 3 verse 7 आपल्या सेवका प्रवाद्यांक आपली येवजण कळय नासतना दोनूय सर्वेस्पोर कितेंच करिना सजमले न्हू पूण देवाची पात येता तांकां सगळे कोण कळीत करता कोण कळीत करता देव कळीत करता देखून आमचो बाबात कोणाचेर देवाचेर पूण जायते आत्मे आसात पारखिवपाचे आत्मे आसात कसले आत्मे आसात पारखिवपाचे आत्मे तेंची आमी पातयेवपा न्हू ते मेळे आत्मे आनी आमी देवाचेर पातयतलीं ह्या आत्मेची आमी पातयेवंक जायना Act of Ephesus chapter 16 verse 16 and 18 आत पारखुपाचें नशीब पारखुपाचें कोपेल पारखुपाचें हे कसले आत्मे मेळे आत्मे Act of Ephesus chapter 16 verse 18 हांगासर मेळटा दुसरें तुमकां तो वेळ मेळ्ळो जाल्यार उक्ती करात Act of Ephesus chapter 19 verse 18 to 19 बरें पळयात हें वाचूया आमी धर्मदाचो इतिहास 19 घोडी 18 ते 19 1918 to 19 पेज नंबर 2011 बावार्थी जाल्ली तांतली पुष्कळ जाणां फुडें सरलीं जाय जाणां ब्लॅक मॅजीक व्हायट मॅजीक करून भोंवतालीं गोंडे करून भोंवतालीं ही सगळीं भावार्थी कितें जालीं फुडें सरलीं मागीर आनी आपूण कसल्यो आचारी चाली पाळटालीं कसले गोंडे हे ते नाका जाल्ली गोबर माती घेवन भोंवतालीं चाली घेवन भोंवतालीं मागीर त्यो सोबे माजार सांगूंक लागलीं ती सोबी माजार एकामेकाक सांगतालीं म्हणजे जायतो लोक आहा ते आचार म्हूण तांकां बाबड्यांक खबर ना तांकां आमी सांगूंक जाय हें सारकें ना मागीर आनी जादू कोत्तेल्या मदल्या जायत्या जाणांनी आपलीं पुस्तकां पुंजावन हाडली आनी सगळ्या उजीर तांकां उजो लायलो सजमले न्हू हे सगळें हाडलें जादू करपी मंत्र करपी हे सगळें एकठांय केलें आनी ताका कितें लायलो उजो लायलो आनी गोबर करून सोडलो मागीर ह्या पुस्तकांचें मोल 50,000 रुपयांचें नाणें जातोलें म्हूण अदमास केलो ती पुस्तकां हाडली ती 50,000 सिल्वराचे कॉयन मेळूं येताले
नाणे मेळून येताले कसले सिल्वराचे तांकां तेजे तांकां मोल ना पूण तांकां आतां कोण मेळ्ळा देखून लासले ताणें देव मेळ्ळा हालेलुया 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 आनी आयज आनी पावटी सांगता गेल्ली फ्रायडेक आनी पावटी सांगलें हांवें आयज सगळ्यांचे हात आनी पांय चॅक करून भोवात कितें चॅक करून भोवात हात आनी पांये चेडे तशीं चेडवां बायलू तशे दादले हेंचे पांयांक एक दोर बांदलोलें आसा चेडे तशी चेडवां बायलू तशे दादले हांच्या पांयांक कितें बांदलोलें आहा दोर दोर बांदलोलें आसा हांगासर जाय जाणां मेळ्ळ्यात जाय जाणांक चाललें काळे कांकणाची खबर सांगली काळे आनी धवी कांकणां तें बी तेंच तें कित्याक बांदला रे बाबा तें फादर नका हांव बांदला कित्याक बांदला कोणें बांदला ना हांवें बांदला तें कित्याक बांदला ना बेश्टें बांदला तें जाय जाणां तूं मोसायन पळयात विचारात तांकां पयर एकटो हांगा तरणाटो आयिल्लो आनी तेणें बी बाबडें बांदून आयला कितें बांदून आयला दोर बांदला आनी हांवें ताका विचारलें आरे बाबा एक दोर कित्याक बांदला ना फादर बांदला तें आरे बाबा पोतून कित्याक बांदला रे तें ना बांदला फादर तें कित्याक बांदला ना फादर हांव नको पूण बांदला तें हें तें आमचें नेडारपण देंवचार आमच्या घरान आमच्या जिवितान हे भाशेन जियेता सजमल्यान कितें करून आमकां नेणार करून जाय ते नेणारपणान आसात खबर न्हू हांवें ताची स्टडी केली हें कितें आनी कित्याक बांदतात हो लोक आनी मागीर म्हाका अशें मेळ्ळें तो एक देव त्या देवाचें नांव शनी देवा कितें शनी देवा आनी तो शनी देवा म्हणटा खूंय लकीवन देव लक हाडपी आनी कोणाची डिश बी त्या मनशाक तेका आनी काळे कांकणां घाताय ती सजमल्यार तुमी ते काळे दोरां काळे कांकणां बी घाताय कित्याक कोणाची कितें जायना जावपाकू दीस जायना जावपाक म्हणटरी ही काळे कांकणां आनी ही दोरां बांदल्या उपरांत ताका डिश बी कांय तेजें लकच आनी लक काम करपा नाका कितें येता ही पयशे थोडे बांदतात खंय ती बांदले न्हू शिकपा नाका सगळें डायरेक्ट भितर येता पिशेपण नेणारपण कुड्डेपण आचार आनी ते भुरगे कांय सांगल्यार बाबा तूं कोणा गेलो शनी देवा गेलो वो जेजू क्रिस्ता गेलो ना ना फादर हांव जेजू क्रिस्ता गेलो मागीर हें बांदप म्हणल्यार तूं कोणा सांगता हांव शनी देवा गेलो कोणा गेलो शनी देवा गेलो पण आतां जाय ती क्रिस्तांव कोणाक येचान भोंवताय कोणा गेली शनी देवा चॅक करात तांकां दादले तशे बायलो भुरगे तरणाटे चेडे तशी चेडवां पूण बाबडे न्हू आमच्यांनी असली बेणां बांदप असली सुतां बांदप हें बाबाताचेर हालेलुया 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 पूण आमी देवाची उतर उक्तें करुया देवाची उतर आमी उक्तें करुया बूक ऑफ इजिकेल चॅप्टर 13 वर्स 12 अशी बेणां बांदतल्यांक अशी सुतां बांदतल्यांक देवाची उतर कितें सांगता तें आयकात इजिकेल चॅप्टर 13 वर्स 20 जाय ती बेणां बांदून भोंवतात ती तुजो हांव नको पाद्री माद्री लेगून ते लेगून भोंवता आहा जाल्यार कोण पाद्री माद्री लेगून अशी सुतां बितां बांदून आहा जाल्यार सांगात तांकां देवाचें उतर इजिकेल चॅप्टर 13 वर्स 20
पेज नंबर बरें तर सर्वेस्पोर देव अशें सांगता. बरें तर बरें कोण आयका सर्वीस पोर देव कितें करता अशें सांगता. कितें सांगता? पळयात पळयात. तुमच्या फितांनी तुमी फितांनी म्हळ्यार कितें? फितां सुतां सजमलें न्हू. ही सुतां ही दोरां मागीर दुसऱ्याचो जीव काडूंक सोदतात. तर हांव तुमच्या फिटां आड आसा. आं तुमच्या हातांतली हांव ती ओडून काडटलो आं आनी अशें शिकाराची सुकणी जाल्ल्या पोरी तुमी दवरतात ते जीव हांव सोडयतलो. सजमलें न्हू. बाबड न्हू. देव ही आमची सुतां काडून उडयतलो. पण हे सुतांचे भावात दवर नाकात. हे कांगणाचे भावात दवर नाकात. कोणाचे भावात दवरात? देवाचे. जिव्या देवाचेर. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. Verse 21. तुमच्यो ओडण्यो हांव पिंजून उडयतलो. जे पण डॅमसराक संवसाराक देव कितें करतलो? पिंजतलो. पिंजतलो. आनी अशें तुमच्या ताब्यांतली हांव म्हजे पोरचेक निवारतलो. देव आमकां निवारतलो. मागीर ह्या फुडें तुमच्यान तांकां तुमच्या फासान दवरूंक जावचें ना. कोणाक आमच्यानी देवाच्या फासान दवरपाक जावचें ना. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. आनी मागीर तेन्ना हांव सर्वेस्पोर म्हूण तुमकां गोमून येतोलें. तेन्ना हांव सर्वीस पोर म्हूण तुमकां गोमून येतोलें. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. थोडो वेळ आमी आयकल्लें देवाचें उतर आनी पावटी नियाळुया. आनीक हे सगळे जाग्यांचेर हे नोखेत्रांचेर हे सुतांचेर आमचो भावात न्हय पूण जेजू क्रिस्ताची भावात दवरूंक आमकां शिकय म्हूण थोडो वेळ नियाळ करून आमचे खातीर आनी आख्खे असल्या काळोखान आसल्या भाव भयणां खातीर देवाक विनंती करुया. आनी हो देव आमकां सगळ्या वायटांतली निवारपी. हो देव आमकां सगळ्या पिडेंतली निवारता. त्या देवाक आमच्या सगळ्या भाव भयणां खातीर विनंती करुया. आपलें उतर धाडून तो आमकां सुटका दिता. सगळी महिमा देवचारान संवसारान पिडीन बांदून दवरलेल्यांक सुटका मागता. दोतोरां खातीर नर्सी खातीर पुलिसां खातीर आदवोगादां खातीर सरकारी फुडाऱ्यां खातीर दुनिया तुका उलो करता. तुझे विणे म्हाका जिवीत ना जालें. म्हजें मन उजवाडायलें. तुका पेकोयता हांव तुजो देव. तुजो पेकोयना उदोर धाडून हांव पिडा काडटा. हांव तुजो देव. तुजो सर्वोंडा. तूं म्हजो देव.
सोदना तूं म्हजो देव म्हाका पिकयता तूंच म्हजो देव तूंच म्हजो देव म्हजो पिकयना उतर धाड म्हजी पिडा काडली तूंच म्हजो देव तूंच म्हजो सर्वोन्नत तूंच म्हजो देव म्हाका पिकयता तूंच म्हजो देव म्हजो पिकयना उतर धाड म्हजी पिडा काडली तूंच म्हजो देव म्हजो सर्वोन्नत देवाची पातेतल्यान सगळ्या गुटांची देव ओळख दितलो देवाचे विश्वास दवरतल्यांक सगळे वेळार सगळी सुवातेर सगळी ताळणेचेर देव राखतलो आनी सांबाळटलो शिवांक नागांक सर्पांक तो पांया तळाक मुस्तितलोय जो पर्यंत देव आमच्या सांगाताक आसतना कोणाक ताकत ना आमकां हात लावून देवाक आमचे खातीर आनी सगळ्या मनशा कुळा खातीर तुमी हाडलेल्या प्रश्न दुखां देवाक उबारून म्हणया आमचे बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसाराक जावं आमचो दिसवटो आयज आमकां दी आनी आमची चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां कांय पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन मारीन देवाची खुशी केली आनी सैतानाक हारयलो दर एका घडीक देवाची खुशी करूंक जागृत रावूंक चुत्रायन रावूंक मागण्यांत रावूंक मागीर आमचे खातीर विनोदी कर म्हूण मारीक नमान कर म्हणया मारी कृपेन भरले सर्गीचो तुजे दास आसा उसऱ्या मदीं तूं सुदो आनी सुदयसो जेजू बागेन देवाची माये आमा पापेंगती विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन आनी वेळार देवाचो आशिर्वाद आमची सगळ्या आमच्या भाव भयणांची आनी केरी भशेन देंवचारान संवसारान बांदून दवरल्यान तांचेर मागुया